प्लेयर्स तशेंच सपोर्टर्स जे कोण येयल्ले आसात गेम पळोवपाक. थँक्यू. So I request the MLA of Mapsa constituency, Shri Joshua D'Souza, to kindly address the gathering. I request MLA of Kumazua, Shri Rajesh Fardesai, to kindly address the gathering. नमस्कार. गुड इव्हनिंग एवरीवन. आयच्या झेडपी चषक 2026 हेका आमचे मदीं आसा टुरिजम मिनिस्टर म्हजो मित्र बाब रोहन खंवटे, त्याच बरोबर आमचो असेंब्लीचो डेप्युटी स्पीकर म्हजो मित्र बाब जोशुआ डिसोजा, त्याच बरोबर आमचो आदलो मंत्री दयानंद मांद्रेकर सर, त्याच बरोबर आमचे झेडपी चेअरपर्सन रेश्मा बांदोडकर, त्याच बरोबर माझो मित्र बाब झेडपी मेंबर बाब संदीप साळगांवकर, त्याच बरोबर नारायण मांद्रेकर, त्याच बरोबर आमचो डॉक्टर गोवेकर, त्याच बरोबर बाकीचे सगळे झेडपी मेंबर आणि बाकीचे सरपंच पंच आणि माझो मित्र जो आयज ऑर्गनायज केला जे झेडपी चषक 2026 तो माझो मित्र बाब महेश गोवेकर. खरेंच त्याचे खूप अभिनंदन करता, कारण हांव चड वगत उलयता आत्तां रोहन सरांनी सांगलेलें आसा एकटोच कोण तरी महेशाकूच उलोवंक दिवया, पण तरी सुद्दां एक आमकां दिला म्हणून उलोवचें पडटा, कारण एक बेस्ट ऑर्गनायज तेणी 2 दीस काल आनी आयज एक बरो सारको धडाक्यान झेडपी चषक हांगा दवरलेले आसा. तेच्या बद्दल तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी जेणी जेणी ताका सपोर्ट केला तेजे सगळे सहकारी बाकीचे सरपंच आसतले, आमचे सगळेच मित्र आसतले, सरपंच डेप्युटी सरपंच किंवा पंच सगळ्यांनी साथ दिवन हो एक बरो झेडपी चषक त्यांनी हांगा ऑर्गनायज केल्या बद्दल तेजें खूब अभिनंदन करता. कारण 2 दीस हांगा टुर्नामेंट चल्ला. आतां आमी फायनली पळयला एक बरी फायनल, एक भाव भाव अशें म्हणून खेळलेले आसा, कसलेंच कितें नासतना हांव खरेंच आमच्या महेशाचे हे शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सीन तेणी एक झेडपी चषक दवरल्या बद्दल आतां म्हाजो मित्र बाब संदीपूय म्हणटालो आमकां येता दिसता म्हणून, खरेंच तेजें अभिनंदन, कारण तेणी एक पयलें चषक हे हांगा शिवोलेन दवरलेलें आसा. अशें म्हाका दिसता संपूर्ण मतदारसंघान संपूर्ण आमच्या गोंयभर प्रत्येक जाणांक झेडपीक म्हाका दिसता हें परत करचें पडटलें, कारण महेशान सुरवात केल्ली आसा तेजी, तेका लागून तेजें खूब, कारण महेश आख्खो वर्ल्ड भोंवलोलो मनीस आनी एक बरो झेडपी कॅन्डिडेट आनी तेका तुमी बऱ्या मतांनी हांगा निवडून दिल्लें आसा. तेका बरो एक्सपिरियन्स आहा युथांक लागून, तो खूब कितें करूंक पळयता. आयज तेणी क्रिकेट प्रेमी युथांक लागून एक आज क्रिकेट टुर्नामेंट तेणी ऑर्गनायज केलो. त्याच बरोबर येणाऱ्या काळान म्हाका दिसता तो परत फुटबॉल खूब तेज्या मनान खूब विजन आसा, कारण एक बरो डायनामीक आणि बरो विचार करपी असो एक आमचो झेडपी मेंबर म्हणजे माझा मित्र बाब महेश गोवेकर. खरेंच तुका म्हाका हांगा आपयल्ल्या बद्दल तुझे खूब खूब हांव परत एकदा अभिनंदन करता आनी थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. हांगा आमच्या मदीं आसात अनेक व्यक्तिमत्व म्हणजे श्री सुरेन गोवेकर जे अंजुना पंचायतीचे सरपंच जावन आसा, तो त्यांचे हांगा स्वागत करता. मागता प्राची गोवेकराचे कडेन की तेणे पुष्पगुच्छ दिवन त्यांचे हांगा स्वागत करचे. Now I request the MLA of Mapsa constituency to kindly address the gathering. सगळ्यांक देव बरी सांज आवडटा. आयजच्या ह्या झेडपी चषक 2026 उपस्थित आसा आमचे मित्र आणि गोंय सरकाराचे पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे, तशेंच कुमारजुचे आमदार आणि माझे फ्रेंड बाब राजेश फळदेसाय, हांगसरले झेडपी बाब महेश गोवेकर, तशेंच बाब संदीप, बाकीचे सगळे झेडपी मेंबर्स बाब रॉबी, पंच मेंबर्स जे फाटल्यान आमचे बसल्यात, आदले शिवोलचे आमदार बाब दयानंद मांद्रेकर, ही महेशाची पूर्ण टीम, ह्या टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्ले सगळे यंगस्टर्स, युवा. आमकां खबर आसा की हो टुर्नामेंटाचो सिजन आनी फाटले 3 म्हयनेभर प्रत्येक मतदारसंघा भितर असलेच कार्यक्रम आनी
क्रिकेट टुर्नामेंट जायत आसा. पयलेच फावटी आमी मुद्दम शोले मतदारसंघा भितर आयलेले आसा एक टुर्नामेंटा खातीर आनी खरें बरें दिसलें म्हाका टू सी द लेवल ऑफ कमिटमेंट टुवर्ड्स द स्पोर्ट. एक बरी भाशेन हांगा सुविधा केल्ली आसा, बरे भाशेन हें ऑर्गनायज केल्लें आसा आनी द एनर्जी ऑफ ऑल द यंगस्टर्स शोज द सक्सेस ऑफ दीस टुर्नामेंट. हांव मागता की बाब महेशान ही कामां तशी दवरची. हालींच ZP मेंबर म्हणून निवडून आयलेलो आसा. आमची वळख खूब वर्सां पयलीं जालेली आसा. आमी दयानंद मांद्रेकरा वांगडा ताका पळयलेलें आसा आनी माय लेट फादर ताका खूब क्लोज असलो बाब महेश, तेजी पूर्ण फॅमिली, तेजी घरांतली जितले भुरगे आसा ऑल ऑफ देम आर व्हेरी क्लोज टू मी अँड क्लोज टू माय फॅमिली. सो अगेन दीस बिकम्स अ पर्सनल रिलेशन. त्या खातीर आमी आयज मुद्दम आयलेले आसा हांगा. आय वूड लायक टू विश हिम ऑल द व्हेरी बेस्ट इन हीज न्यू करियर अँड मे गॉड गायड हिम टुवर्ड्स अचिवींग ऑल हीज ड्रीम्स. सो परत आमकां हांगा मुद्दम आफयले बद्दल तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा अँड लेट अस मेक दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी प्राउड. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच सर. एक कर्तृत्ववान आणि आपल्या भाषेच्या शैलीन सगळ्या मंत्रमुग्ध करणारे असे व्यक्तिमत्व श्री रोहन खंवटेजी हांगा आसात, जे पर्यटन मंत्री जावन आसात आणि खरेंच आमच्या पूर्ण गोंयभराच्या पर्यटनाची ते खरेंच आपूण जबाबदारी घेतात आणि पाठपुरावो करून बरो एक टुरिजम घडयल्लें आसा तेंच्यांनी. तांच्या लागीं मागता तेंच्यांनी ह्या जनसमुदायाक संबोधीत करचें. ZP चषक 2026 सिओली मतदारसंघाचो तातूंत आमचो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनीक हांगा उपस्थित आमचो मित्र डेप्युटी स्पीकर बाब जोशुआ, कुंभारजुंवेचो आमदार आमचो मित्र बाब राजेश फळदेसाय, माजी आमदार आमचे ज्येश्ठ बाब दयानंद भाई मांद्रेकार, आमचे ZP मेंबर महेशाचे फ्रेंड्स, पयलो म्हणल्यार महेश, तसोच संदीप, नारायण, अमित, हांगा आशिल्ले सगळे उपस्थित पंचायती सरपंच, पंच मेंबर, ज्येष्ठ नागरीक, दोन्ही टिमीचे प्लेयर्स, तांकां आयले तांचे सगळे सपोर्टर्स, भाव आनी भयणीनो. टुर्नामेंट क्रिकेट आसलो ते IPL आसूं, स्टेट लेवल सिजन बॉल आसूं, नाल्यार गांवांत टेनीस बॉल आसूं, सगळ्या भितर उमेद उत्साह सेम आसता. आनी हांव सदांच म्हणटा की गोंयकारा भितर क्रिकेट फक्त फुटबॉल न्हय जाल्यार क्रिकेट सुद्दां खेळपी खुबशे आमचे प्लेयर दीस रात कितलींशींच वर्सां क्रिकेट खेळत खेळत ऑर्गनायझींग करून एक गोंया खातीर एक बरें व्यासपीठ भुरग्यांक दिल्लें आसा. आतां सकयल पळयतालो महेश आमचो कोरगांवकर, महेशान फाटीं टुर्नामेंट म्हापशा ऑर्गनायज केल्लो. हांगा आज आयले जाल्यार आमच्या महेश गोवेकरान केल्लो, महेश्वर गोवेकर आमचो मित्र. आनी महेश्वरान आतां ZP जावन म्हाका दिसता हालींच्या हालीं रोखडोच ZP चषक ऑर्गनायज करून एक युवा भितर सगळ्यां भितर एक आपली आपलेपणान एक बरो टुर्नामेंट 2 दिसाचो घडोवन हाडला. कालचो दीस आनी आयचो दीस म्हणल्यार 2 दीस खूब जाणांक खेळपाक संदी मेळ्ळी आसतली. आनी महेशाचें म्हाका तें एक आवडटा, चड उलयना पूण काम करता आसतना ओगी रावन सगळें कामां करतलो. कितेंय बारीक बारीक आसलें जाल्यार तो येवन हळू सांगता आमच्या लोकांची कामां आसा, मातशी कशी करून जावपाकूच जाय म्हणून. तेन्ना मनशाचें एक स्वता सोशल सामाजिका खातीर कर्तव्य आनी लोकांक खातीर जोणें निवडून दिला तांच्या खातीर आपूण कितें तरी करूंक सोदता हें दिश्टी पडटा. आनी आज ZP जाल्ल्याक म्हाका पूर्ण तरेन खात्री आसा तो जबाबदारीन आपलें काम लोकां खातीर जें ताणें निवडून ताका दिला सगळ्यांचें काम तो बऱ्या प्रमाणान करतलो म्हणून. महेश, तुका आनी तुज्या पूर्ण वांगड्यांक आयचो ZP चषक 2026 यशस्वी ऑर्गनायज केला म्हूण तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन. सगळे कौतुक स्पर्धा आसा. म्हाका दिसता आमी सगळे जे हांगा आसा ते महेश आनी सगळ्यांक ताळयो मारून तांकां पयलीं तांचें अभिनंदन करपा जाय की एक बरें टुर्नामेंट घडोवन सिओली मतदारसंघान हाडलो म्हणून. आयचे दीस फायनल पळयता आसतना पयलीं दिसली लागीं म्हणून, मागीर पयलीं जाल्यार जी फिल्डिंग सायड आशिल्ली ती बरें खेळ्ळे, कॅचीज वीन मॅचीज हें आमी उलयतात, पूण आज दिश्टी पडलें की ज्या तरेन भुरग्यांनी फिल्डिंग केली तातूंतच ते मॅच जिखले. म्हूण विनरांक हार्टियस्ट कॉंग्रेच्युलेशन्स. जे रनर्स अप आशिल्ले, जे शेणले, तांकां बेटर लक नेक्स्ट टायम. जितल्यो टिमी पार्टिसिपेट जाल्यो तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा. तशेंच नवे प्लेयर तयार जाले आसतले जांणी ह्या टुर्नामेंटाक 2 दिसान आपली कला दाखयली आसतली. तांकां आमचे बेस्ट विशीज.
चड उलयना, पूण एक दिसता की सियोली मतदारसंघात अशें खेळप आनी भुरग्यांक इनवॉल्व दवरप, बऱ्या कार्याक बऱ्या टीम वर्क करपाक सगळ्या तरेन म्हाका दिसता अश्यो टिमी काम केल्यो, सगळ्या गोश्टींनी महेशा बरोबर म्हाका दिसता बरें काम करूंक शकता अशी म्हाका तरी खात्री आसा. हें सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. थँक यू व्हेरी मच सर फॉर युअर लवली अँड कायंड अँड पॉवरफूल वर्ड्स. खरंच बरें दिसता अशें एका दिग्गज व्यक्तिमत्वान जेन्ना आमच्या झेडपी मेंबरा बद्दल सांगता तेन्ना खरेंच एक काळज आनी एक उमेद कशी जागृत जाता. खरेंच झेडपी मेंबर जे आसात महेश्वर गोवेकर हाका ताळे मारून खरेंच तेजें आमी अभिनंदन करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर ह्या झेडपी चषक 2026 आमी विसरूंक उपकारना आमचे शिवोली वाठाराचे वेटरन्स म्हणजे एक अनुभवी जांकां अनुभव आसा, जाणकार आसात, अशे जाणकार व्यक्ती आमच्या समोर उबे आसात. तेतून आसा आमचो चंदन धारगळकर. चंदन धारगळकरान हात वयर करचो. चंदन धारगळकर भोटको जो आमचो आसा, श्रीराम वेर्णेकर, तशेंच आमच्या बरोबर देवा आसा. देवा समोर आसा, देवान हात वयर करचो. हे आमचे आदले आमी ल्हान आसतना शिवोलीम क्रिकेटर्स म्हणून आमी तांकां पळयताले. तेतून आमचो लारा आसा, लारा दिसना, लारा द ग्रेट. तेन्ना लारा आख्ख्या गोंयभर लोक पळोवंक येताले. एका बरोबर एक म्हणजे 6 बॉलान 6 सुद्दां सिक्सर मारनाले. प्रत्येक बॉल शेणोवन उडवणारो असो आमचो लारा. हे सगळे वेटरन्स यांचे सुद्दां ताळयो मारून आमी खरेंच त्यांचे अभिनंदन करूया. ताळयो मारत सगळ्यांनी ह्या वेटरन्साक सगळ्यांक. त्या वेळाक सुद्दां खेळटा आनी आतां सुद्दां तशेंच त्याच पद्दतीन ते खेळटात. आनी तशेंच आस्काव क्रिकेटर्स यांचे खरेंच आभार व्यक्त करूंक शकता. आनी तेंचो जो अध्यक्ष खास करून आसा तेंचे खरेंच हांव आभार व्यक्त करूंक सोदता. हांव मागता झेडपी मेंबर श्री महेश्वर गोवेकरांच्या कडेन की तेंच्यांनी आयचो जो ह्यो झेडपी चषक जो घडोवन हाडला त्याच्या बद्दल आनी सगळ्यांचे आभार हांगा व्यक्त करचे. थँक्यू सुरेश सर. सगळ्यांक पयलीं हांव देव साखळेश्वराक नमन करून कोटी कोटी नमन तेजे की आयज हो टुर्नामेंट बरे तरेन घडोवन येयल्लो आसा. आयज आमच्या मदीं सांगचें म्हणल्यार थोडे मान्यवर बसल्या, तेंची नांवां घेवंक म्हाका बरें दिसना. जशें आमचे बरोबर रोहन सर आसा, आमच्या बरोबर राजेश फलते आसा, तसो आमच्या बरोबर जोशवा सर आसा, तशें आमचे झेडपी मेंबर आसा आमच्या बरोबर, जशें आमचे अध्यक्ष, तशें आमचे मांद्रेकर भाई आसा, आनी तसो म्हाजो काका दोतोर सचिन गोवेकर आसा. सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आयज हो टुर्नामेंट जो घडोवन हाडलो आसा तेजें कारण म्हणजे हे म्हाजे भुरगे शिवोलकार, म्हाजे शिवोल वेटर्न, तेंच्यान म्हाका इतलो सपोर्ट केल्लो आसा म्हणून आमी आयज हो पॉसिबल जालो आसा हो टुर्नामेंट करपाक. आनी मेन म्हणजे खरें तुमकां मनान सांगता, म्हाजें मेन एक टुर्नामेंट करपाचें इन्स्पिरेशन मेळ्ळें म्हाका. पयलें म्हणजे राजेश सरा कडसून, तशें दुसरो म्हणजे आमचो सर रोहन हेंचे हांव सदांच खंयचे टुर्नामेंट खंयचे फंक्शन केन्नाच मिस करना. तेंच्यात जसो तो फ्रेंड आहा भट्टा सर, ताका हांव सदां म्हणटा सराचे कडल्यान टुर्नामेंट प्लीज म्हाका सांग, हांव येता. तशें राजेश सराच्या भुरग्यांक हांव केन्ना फोन करता, तुमचे केन्ना टुर्नामेंट प्लीज म्हाका इनवायट कर. द रिजन कित्याक की तेंचे कडेन खुबशें म्हाका शिकोवंक मेळ्ळें आसा. आनी सिन्स हांव ह्या फिल्डान येयल्लो आसा तर म्हाका हेंचे गायडन्स सारकें इम्पॉर्टंट म्हणून हांव हे कार्यक्रम करूंक सोदता. तशेंच हांव हे आमचे टुर्नामेंट जे केल्ले आसा ते रिजन आनीक म्हणजे की एक आमकां कारण मेळटा सगळ्या लोकांक हांव एकठांय करपाक, शिवोलकारांक, तशें आमचे सगळे जे मान्यवर बोला तांकां बऱ्यान एक म्हाका संदी मेळटा तांकां इनवायट करपाक. तशेंच आमच्या बरोबर पंचायत बोलले सगळे म्हाजे सपोर्टर आसा, हांव नांव घेना सगळे, बट म्हाजे सगळे ते सदांच म्हाज्या बरोबर साथ दिता. पयलीं दिल्ले आसा, अजुनूय म्हाज्या बरोबर उबे आसा, ते थँक्यू म्हणटा. तशें आमचे आसगांवचे, तशें आमचे अंजुनचे सरपंच बीन ते बीन म्हाज्या बरोबर आसा. परत तशेंच आमचे ह्या ग्रावंडाचे जे टीम आसा जी तेंची, तांकां खरें देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या हांगा सपोर्ट दिलो आसा म्हणून आमी आयज हांगा हो टुर्नामेंट करूंक पावल्ले आसा. थँक्यू तांकां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तांकां. तशें आमचे वेल विशर जे आमचे सपोर्टर आसा तेंचेका देव बरें करूं म्हणटा की तुमकां लागून हो टुर्नामेंट पॉसिबल जालो आसा. आनी तशेंच हांव मागता सगळ्यां कडेन ह्या फुडें बीन म्हाका असोच सपोर्ट करचो आनी ह्या फुडें अशेंच आमी कितें ते कार्यक्रम घडोवन हाडचे. आनी तुमकां एक खंयसर ह्या स्पोर्ट्सच्या माध्यमान तुमकां हांव सगळ्यांक एकठांय करूंक सोदता. प्लीज सपोर्ट मी, हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. आनी थँक्यू देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक मान्यवरांक हांगा जमा जाले, म्हाका लागून टायम काडून येयल्ले वेळार स्पेशल राजेश सराक, तशेंच स्पेशल रोहन खोटे सर, तशेंच जोशवा सराक बीन जे स्पेशली हांगा येयले, आमकां टायम काडून तेंचो बिजी शेड्युलान येयल्ले आसा. देव बरें करूं. तसो म्हाजो संदीप साळगांवकर आमचो झेडपी मेंबर,
तेणी म्हाका सपोर्ट तसो आमचो अमित अस्नोडकर, तसो नारायण सर आनी तशी आमची रेश्मा बांदोडकर प्रेसिडेंट, तसो दयान मार्गे सर, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्लीज कितें चुकलेल्या बीन कोणें नांव घेवं म्हाका प्लीज माफ करा, कित्याक खूब जाण आसा मान्यवर आसा, तर सगळ्यांक तुमकां देव बरें परत म्हणटा. थँक्यू थँक्यू. तशेंच आमी विसरूं उपकारना आयज आमकां जे सगळे कडेन प्रचार करतात आमचो आनी प्रसार करतात, प्रसार माध्यम हांगा आसात, सगळे रिपोर्टर हांगा दिग्गज एका फुडें एक आसात. आमच्या बरोबर आसा संतोष गोवेकर, तशेंच प्रितेश गारुडी आसा, आमचो बंटी बाब आसा, स्नेहा आसा आनी जयेश नेटवर्कचो मालक म्हणून आमी जयेश नायक हांगा आसात. ते सगळ्यांचे हांगा आमी स्वागत आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांव मागता आमचे माजी मुख्याध्यापक आणि जे आमचे महेश्वर यांचे काका जावन आसात श्री किशोर गोवेकर यांच्याकडे की त्यांच्यानी पुष्प भेटून ते सगळ्यांचे हांगा खरेंच स्वागत करचे. स्नेहा, रिपोर्टर स्नेहा, बंटी, जयेश नायक, संतोष गोवेकर आणि प्रितेश गारुडी. आणि हांगा खास आमचे सगळे जे फोटोग्राफी करता सनीश दिवकर हांगा आसात, तेजे हांगा खरेंच आभार करूया, व्यक्त करूया. नाव ओवर टू श्याम काळंगुटकर. Thank you very much. Requesting all our dignitaries along with the Sholim veterans to please gather onto the field towards the presentation arena. Request करता सगळ्या मान्यवरांकडे आमच्या की त्यांच्यानी बेगीनच्या बेगीन मातशे सकयल प्रेझेंटेशन अरिनान येवचे. शोलिम वेटरन्स जे मेंबर्स आसात तांकां सगळ्यांक मागता की त्यांच्यानी आपल्या सगळ्या गेस्टांक सकयल एस्कॉर्ट करचे. Requesting all our dignitaries to please take their places in the presentation arena. All our dignitaries also welcoming Sarpanch Village Panchayat Anjuna Khaiswa, Shri Surendra Govekar, and all our dignitaries. Requesting winners as well as the runners-up to please quickly make a lineup for the presentation ceremony. Starting with the mementos to be distributed to all those who have worked tirelessly throughout this tournament. Firstly, the entire team of Sholim veterans. Everyone, the Sholim veterans, entire team to please come ahead and take the memento. On behalf of the entire team, I would like to request Shri Rohan Kote sir to please present the memento. Entire team of Sholim veterans. Everyone. Deva, Bhutko, Sachin, everyone. Every member. Chandan. Entire team
of veterans for organizing this wonderful tournament. A big round of applause to entire team of Sholim veterans. Yes, thank you very much. Now moving on towards the mementos to our officials. Firstly, Senior Most Umpire Vaman Mayekar sir. Vaman Mayekar sir will receive the memento from the hands of Shri Joshua D'Souza. Shri Vaman Mayekar. Senior Most Umpire, always on time, everybody disciplined due to this man's efforts. Followed by Rajesh Signapurkar, again from the hands of Shri Joshua D'Souza. Both the Mapshagars in one frame. Followed by Shusharan Dabholkar, again requesting Shri Joshua D'Souza to please present the memento. Followed by, I would like to request Shri Rajesh Fardesai sir to please present the memento to our scorer, official scorer, Dheeraj Palyekar. Dheeraj Palyekar to please come and receive your memento. Pitch curator Mehboob. Pitch curator Mehboob to receive from the hands of Shri Rajesh Fardesai sir. Mehboob and his partner, fantastic pitch that we had. Followed by the YouTube live that we had of Live Edge. Would like to request Shri Dayanand Mandrekar sir to please present the memento to YouTube live of Live Edge, crystal clear quality and pristine bit of imaging that we saw from them and some terrific graphics. Followed by Headmaster Sir Suraj Sodankar to please come and receive his memento. The comparing that we heard from Suraj sir, I would like to request again Shri Dayanand Mandrekar sir to please do the honors. आणि तुम्ही पळयतात की अख्ख्या पूर्ण टोर्नामेंटाची जबाबदारी जी आसा आणि खास करून सगळे कडेन अख्ख्या गोंयभर ज्या ज्या जाग्यार टोर्नामेंट आसा त्या जाग्यार श्याम कलंगूटकर आसा म्हणजे आसा. सी इज ऑलवेज देर, व्हेरी गुड कंपेरर आणि अशें कंपेरिंग करता की तेजो आवाजान एक गोडी आसा आनी बऱ्या तरेन तो करता. म्हापशान म्हण खचरी म्हण हे पूर्ण बार्देश तालुका तो गाजयता. तेंचे खरेंच हांगा आमी अभिनंदनूय करुया आनी आभारूय व्यक्त करुया. हांव मागता रोहन खंवटे यांच्या कडेन की तांच्यांनी तांकां हे स्मृतिचिन्ह दिवन तेंचे खरेंच अभिनंदन करचें. Thank you, sir. Followed by the two semi-finalists. I would like to request Shri Rajesh Fardesai sir to please present the trophy, the semi-finalist, and cash prize rupees 25,555 to GKC Boys Villa. 25,555 plus that trophy as well. To the semi-finalist, entire team of JKC Boys Villa or the members, if they are available, to please come and receive the check as well as the cash prize and the trophy from the hands of Shri Rajesh Fardesai sir. The heaviness will get in. It's a heavy trophy, a crystal one.
Thank you very much. Followed by the second semi-finalist, SK Jogging Cricketers Kanka. I would like to request Shri Dayanand Mandrekar sir to please present the trophy as well as the cash prize of rupees 25,555. SK Jogging Cricketers. Entire team of SK Jogging Cricketers, if they are present, requesting Mahesh Korgaonkar sir to please join as you are the part of the team along with Shailesh Korgaonkar. Would like to receive the trophy from the hands of Shri Dayanand Mandrekar. Also requesting Diptesh Gowde, the president of Hasgaon Cricketers, to please join us with the rest of the dignitaries. Diptesh Gowde, if you are available, then please join along with the other dignitaries for the presentation ceremony. Next we have the man of the final. I would like to request Shri Sandeep Salgaonkar sir to please present the man of the match award and the cash prize. Well, a superb spell of bowling, 2 overs, no maidens, 8 runs and 4 wickets. Prahlad Mandrekar. Man of the final, Prahlad Mandrekar. 4 wickets, completely breaking the top order of Bhumika 11 Kanka. Moving on towards the best batsman, a refrigerator, a trophy for his valuable 84 runs. I would like to request Shri Narayan Mandrekar sir to please present the trophy and the refrigerator to go along with it to Pushparaj Mandrekar. Well, this man does it all. Plays football, plays cricket, as he has been always on top of his mark. Pushparaj Mandrekar, the best batsman of the ZP Chashak 2026. 84 runs in the entire competition. Second leading run getter after Datta Naik. I'll have a quick photograph with Pushparaj, the best batsman of ZP Chashak 2026. Thank you. आता उकलून नाही वरून जातो. Moving on towards the next one, the best bowler. A washing machine plus trophy. 7 wickets and a very low economy. I would like to request Madam Reshma Bandodkar to please present the award. Best bowler plus trophy as well to go along with it. Rajat Kudalkar. Superb economy in the throughout the competition. Well, we usually know him as the best batsman of Goa, but now proving his mettle in bowling as well. Rajat Kudalkar, the best bowler of ZP Chashak 2026. Well, the trousers as well as the jersey is getting dirty. So here's a washing machine and some less bit of worry for your mother. Next we move on to the big one, that is the man of the series. A Fasino bike, a trophy. I would like to request Shri Rohan Khote sir to please present the award and the bike as well. A Fasino
Yamaha Fasino. I would like to request Shri Rohan Kote sir to please present the award, the Man of the Series. A trophy as well as come on, Datta Naik, 128 runs, 3 wickets. Well, these days he's been playing some veteran cricket, but he's still young, aging like a fine wine. Datta Naik, 128 runs. The only batsman to score more than 100. Come on, take your keys first. A trophy. And come on, sit on the bike. Datta. हय तर ती जावकूच जाई बस दत्ता टुर्नामेंटा बद्दल सांग टुर्नामेंट कसो कितें जालो टोर्नामेंट वन ऑफ द बेस्ट टोर्नामेंट थँक्यू म्हणटा आमच्या महेश बाबा की आमकां इन्क्लूड केला कांबोलीच्या भुरग्यांकूय भितर तेणी आनी शिवोले आमची झेडपी आमी शिवोले लागता थँक्यू स्वताच्या बॅटिंगे बद्दल सांग राव इतकी घाई नाका वचपाक स्वताच्या बॅटिंगे बद्दल सांग कित्याक इतके रन मारप डिफिकल्ट पीच आसली दोनूच बॅट्समॅनांनी 80+ रन मारलेले 128 रन विकेटी आणि क्रुशल विकेटी हे फायनली कित्याक दुसरी टीम आसली भुमिका 11 काणका गोंयभर नांव गाजयलां भुमिका 11 काणका एक दुसरो प्रेशर येता तेंच्या अगेन्स्ट खेळपाक आमच्या कडेन सुद्दां बरे प्लेयर आसले पुष्पराज प्रल्हाद प्रकाश बीन आमी तशें टफ आसले हांकां इतलें इजी नासलें हांकां आमकां मारपाक सुद्दां आनी आमी हांवें बॅटींग बरी केली हांवें आनी म्हाजी फेवरान आसलें हें कंडिशन कशें दिसता म्हाका Thank you very much and come on, ride along now. And please don't forget to wear helmets while you are riding the bikes. Thank you. Now moving on towards the two last ones. That is the runners-up trophy, 75,555 rupees. I would like to request Shri Joshua D'Souza to please present the trophy along with the cash prize of rupees 75,555 to the entire team of Bhumika 11 Kanka. Come on, entire team of Bhumika 11 Kanka, please come quickly. The skipper first to receive the trophy and the cash prize, and all the team members. The trophy is very heavy. Come on, quickly. So Bhumika 11 Kanka, the runners-up of ZP Chashak 2026 Shivalim Constituency Open Leather Ball Tennis Ball Cricket Tournament, 75,555 rupees to the Bhumika 11 Kanka under the able leadership of Shri Maheshwar Govekar, ZP member Shivalim. Now to the big one, the winners. I would like to request Shri Rohan Kote sir to please present that big trophy and 1,25,555 rupees to the Rai cricketers Sholim. Entire team to please quickly come and collect the trophy. The skipper to receive. Trophy looks very heavy. It's a crystal trophy. So please do take care of it while handling. Entire team to please quickly be in that frame. The supporters as well as the entire team of Rai cricketers Sholim. The new champions of the ZP Chashak 2026. The inaugural ZP Chashak 2026 powered by Shri
Maheshwar Govekar, ZP member Sholim, and with the collaboration of Sholim veterans. The champions, Rai Cricketers, Sholim. Moving on, we'll have a memento presentation. One last